I'm Tanu and you're watching Ingwa News. The residents of Kodar met Minister Ravi Naik to voice their opposition to the proposed IIT project in their locality. Submitting a formal letter of objection, the villagers urged the minister to safeguard their interest. In response, Minister Naik assured them that he would convey their concerns to Chief Minister Dr. Pramod Sawant for further consideration. कोडराचे जे शेतकरी आसात फार्मर आमी शेतकरी जे ते वसयतात जमनी ते जमनीवाल्याक हांगसे आयल्या की आमकां थंय आनी कांयच नाका त्यो जमनी आमच्यो तेंचें म्हणणें की त्यो जमनी आमकां वसोवपाक जाय आनी तेंची परंपरा शेकडो वर्सांची जाणटे आयज जाणटे जावन मेले आतां हे जाता जाणटे जाल्या म्हणजे तेंचें म्हणणें कितें ह्यो जमनी आमकां वसोवपा आनी आमकां कांय ना आनी ते आमकां कसलेय कामां नाल्यार फोंड येवचें पडटा म्हणजे आमी थंय कितें वचून खाता कितें करता सगळें तरेची पिकावळ काडटा आनी कितें काडटा म्हणजे ती जमीन गव्हर्मेंटान तेंचें म्हणणें की ही जमीन गव्हर्मेंटान एक्वायर करून आनी कोणाक दिवची न्हू कारण ती तांकांच जाय अशें तेंचें म्हणणें आसा आनी ते ST समाजाचे मनीस म्हणजे हांव हिंगा निवेदन आसा हांव ते मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतां ओके. आमी आयज हांगा एग्रीकल्चर मिनिस्टर रवी नायक सर ताका निवेदन दिवपाक गेल्ले. खरें तर आमी तें मातशें पयलीं दिवपाक जाय आशिल्लें पूण आमकांच मातसो लेट जालो. ते एक ज्येश्ठ नेते आनी बहुजन समाजाचे एक ते ज्येश्ठ नेते आनी आयज एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसात ते आनी बहुजन समाजाच्या लोकांक लागून तेणी हाजे पयलीं खुबशें काम केल्लें आसा आनी ते एक्स चीफ मिनिस्टर आशिल्ले गोंयचे तेन्नाय तेणी आमच्या बहुजन समाजाच्या लोकांक लागून खुबशें काम केल्लें आसा आनी तेच अपेक्षेन आमी आयज तेंचे कडेन निवेदन घेवन येयल्ले आनी ते प्रमाणे तेणें आमकां आश्वासनूय दिल्लें आसा की आमी एक ST समाजाचे तर्फे आमी ताका निवेदन दिल्लें आसा आनी तेणें आमकां आश्वासन दिल्लें आसा की आपूण हेजेर अभ्यास करून आपूण CM कडेन उलयतलो आनी ही जमीन आसा ती आमी जी कसून खातात ती कसून आमकां जमीन उरतली अशें CM कडेन ते उलोवन आमकां उलयतले अशें आमकां आश्वासन दिलें. आनी आयज पर्यंत आमी जें तुमी म्हटलें की आयज पर्यंत आमी कोणाक निवेदन दिलां तर आमी आयज पर्यंत आमदार गोविंद गावडेक दिला, रमेश तवडकराक दिला, तेजे नंतर गणेश गांवकाराक दिल्लें आसा, तेजे नंतर कॅप्टन विराटो दिल्लें आसा, तेजे नंतर विजय सरदेसायाक दिल्लें आसा आनीक म्हाका दिसता आपाचे विरेश बोरकाराक दिल्लें आसा आनी आपाचे जे कोण येयल्ले आमचे पालेकर तांकां दिल्लें आसा. सो अशे पद्दतीन आमी सगळ्यांक निवेदन दिल्लें आसा आनी तें निवेदन दिवपाचें कारण अशें आसा की आमी खरेखुरच थंय एक शेतकरी आसा, ST समाजाचे लोक थंय कश्ट करून खातात हे लोकांक कळपाक जाय आनीक आमी परत परत तें सांगतात की जेका कोणाक दिसता थंय IIT जावची अशें म्हणून तेंच्यांनी येवन एक विजीट करचें जेणे करून तेंकाय